go and sip, go and sip. Piena Sona. Despite opposition from villagers, Panchayat has started construction of crematorium work near primary school, which also housed Palwadi at Madgai. Speaking regarding the controversial project, social activist Tara Kerkar stated that despite filing complaint by villagers regarding the ongoing work to Sarpanch, Ward and Mamledar, no action has been taken. Tara Kerkar has now appealed to the local MLA Sudhin Dhavrekar to visit the site and take necessary action. कंप्लेंट करूँ गाँव वाड़ा लोक सी साइनी मार्ग कंप्लेन के सेक्रेटरी सरपंच ये पाया बालवाड़ी तेकून आसा इस्कॉल आसा थर आनी हम मसूरी मारता हा सन सगले वे चारे वाड़ा वाड़ा बाकी वाड़ी सोड़ पी एक बालवाड़ी आनी प्राइमरी स्कूल आसा तक तेकून मसूरी कभी बनपा जता क्या बनपा जता अरे ये कोणाचे प्रोजेक्ट म्हटल्यार जिल्हा पंचायतीचे प्रोजेक्ट असे म्हणतात पण ते कित्याक लागून जाल्यार कोणूच काय सांगिना मुसुंडी बांधपाचे काम चालू दवरला मामलेदार तेजेर काय करिना सरपंच तेजेर काय करिना ते वचून वचून येऊन मेळावन पळयता आज हांव प्रत्यक्ष वचून त्यांना पळयले थंय पळयल्या फाल्यां ते भुरगीं जी बालवाडीची आसा प्रायमरीची तरी एक पांच स वर्सांची आसतली प्रायमरीची तीन वर्सांची भुरगीं ती भुरगीं थंयसर बॉडी जळटा आसतना तेंच्यांनी कितें पळोवप वास कितलो वायट येता तुमकां खबर आसा बॉडी जळयताना त्या भायर तकली फुट्टाना बी कसो आवाज येता तो तुमकां तोय बी खबर आसा इतलें सगळें आसतना अडाणी पणीस केल्ल्या भशेन ते थंयसर थंयसर हे मसुंडी बांदता आमकां आमची रिक्वेस्ट आसा आमची रिक्वेस्ट आसा की ते स्टॉप करचे आनी खंय तरी दुसरे कडेन वचचे आमच्या गोंयांत न्ही पयलीं पासुनूच गांवांत भायर मसुंडी आसता आज पळयलें जाल्यार गांवानूच मसुंडी आसा बरें लोक थंयसर रावपाक येयले आतां म्हणटा तरी सुद्दां जाल्यार ती मसुंडी पयलीं काय काम जावं नासलें तेज्या मसुंडीची ती अशी नासली कोणूच थंय चडय नासलो आतां सडनली जिल्हा पंचायतीचे पयशे येयल्या कारणान ते मारपाक चालू केला आनी कित्याक आमचे एम एल ए कडेन रिक्वेस्ट आसा मडगयच्या एम एल ए सुधीन ढवळीकरा कडेन रिक्वेस्ट आसा की हेका पर्सनली वचून तूं पळय आनी तुका खरेंच थंयसर कितें रॉंग दिसता जाल्यार तें स्टॉप कर For Prime Video, journalist Sanjay Naik, Ponda.